दवरलेली हे DVD release करूंक, पूण म्हजें मन नासलें कित्याक म्हाका हे गांवाकूच रिलीज करूंक जाय आसली. कारण हे पाड्डेच्या गांवचो म्हाका खूब मोग आनी कापुरबाय, कारण ह्याच गांवाक हांव जल्मला, वाडला आनी वायट बरें हे गांवाकूच हांव शिकलां. पूण सगळ्या बरेपणा खातीर पयले सुवातेर हांव देवाक दिनवासता. म्हजे दिनवास आमचे पादविगार फादर अग्नेलो रॉड्रिगीस, ताणेंच म्हाका ही संदी दिली आयज हे माचयेर CD DVD release करूंक. म्हजे दिनवास आमचे आदले पादविगार फादर डॉमनीक नोरोना, जेन्ना हांवें हो प्रोजेक्ट सुरू केलो तेन्ना ताज्याच आशिर्वादान हांवें म्हजी पावलां मारली. म्हजे दिनवास PTA school हेडमिस्ट्रेस, तांणी म्हाका ही संदी दिली आयच्या दिसाक ही DVD release करूंक. म्हजे दिनवास आमचे ट्रस्टाचे वांगडी, जायतो तोकोस घेवन आमी ही DVD तयार केल्या, तांणी म्हाका जायतो आदार केला. तशेंच ही DVD काडूंक जायते जाणांनी आमकां आदार केला, तांकांय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच कोणूय नांव घेनासतना उरला जाल्यार तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. आनी तुमकां निमणे सुवातेर म्हज्या पाड्डेच्या भावा भयणाक सगल्यांक तुमकां देव बरें करूं. कारण तुमी जेन्ना कोणूय तुमच्या दारांत जर आयलो जाल्यार ही DVD घेवन तुमी नाकातचे न्हय, कारण ही DVDचो सगलो फायदो वेतलो फादरान सांगला इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चॅरिटेबल ट्रस्ट हाच्या आदाराक. म्हजो वावर, म्हजें talent, my efforts is for the trust and for the people of Paroda. देव बरें करूं.